फ्रेंडशिप वाढोवपाच्या निमतान सेक्शुअल अब्युजाक बळी पडून वास्को वाठारांत एक मायनर चली 4 म्हयन्यांचे प्रेग्नंट। बिहारचो 21 वर्साचो आरोपी मोहम्मद नावाचो भुरगो वास्को पीडित चलयेचो शेजारी आशिल्लो। वळख वाडोवन फ्रेंडशिप करून उपरांत ताणें ह्या चलयेचो लेगीक शोषण केल्लें। ताचे उपरांत तो रोखडोच बिहारांत परत गेल्लो, मात हे चली आपणा घरांत आशिल्लें आनी थंय ते प्रेग्नंट आशिल्ल्याचें समोर आयलें। हाचीच दखल घेवन वास्को पोलिसांनी सखोल चौकशी करून त्या आरोपीक वास्को पोलिसाची एक टीम बिहारांत धाडून ताब्यात घेतला। तशेंच हाचेर कायदेशीर कितें ती एक्शन घेतले अशें पोलीस अधिकाऱ्यांनी सांगलां। तितून एक केसान घडले की दोन्ही एक नेबर रावताले, अती वयर रावतालो आनी एक चली आदी सकयल रावताले ग्राउंड फ्लोर। आनी रावन तेंच्या दोगांचो फ्रेंडशीप जाले। फ्रेंडशीप जावन हो भुरगो आसा तो एक पेंटर म्हणून काम करतालो सर। आनी फ्रेंडशीप जावन मागीर तेंचे दोगांचे कॉन्टेक्ट जाले। कॉन्टेक्ट जावन मागीर हेणें भुरग्यान तेजें कितें गलत काम केलें हेणें, आनी हो मागीर हांगासरल्यान एक 2-3 म्हयने जाले तो हांगासरल्यान गेलो। आनी आतां फुडें एक चली आसा, फुडें आमकां कळ्ळें की भुरगे आशिल्ले ते आमी हितून घातलेले आपणा घरा। थंयच्यान कळ्ळें की ते पोटान दुखता म्हणटा ताका मेडिकलाक गेले आनी थंय कळ्ळें की ताका ते 4 मंथ्स प्रेग्नंट। मागीर तेजी इन्वेस्टिगेशन स्टार्ट जालें। आमी CR रजिस्टर केलें आनी रजिस्टर करून आनी हेजे फाटल्यान मागीर डिटेल इन्फॉर्मेशन करून ताका फायंड आवट केलें हो कोण कितें सगळें। मागीर ताणें सांगलें आमकां चली सांगतकूच मागीर हाजे आमी डिटेल ते भुरग्याक, आतां भुरगो आसा तो गोंयांत नाशिल्लो, वो आतां यंग भुरगो 21 इयर्साचो। आनी एका मागीर सोदपाक आमी आमचे टीम बी फॉल केले। आमी सगळे आमचे डिटेल इन्वेस्टिगेशन घेतलें आनी डिजिटल इन्वेस्टिगेशन ताजें आमी लोकेशन बी फायंड आवट करून ताजें आमी बिहाराक ट्रॅक केलो। बिहाराक सिवान डिस्ट्रिक्टाक ट्रॅक केलो। थंयच्यान आमी आमची टीम धाडून आमची वास्को पुलिसाचे ताका आमी ट्रॅक करून ताका हाडलो आनी सगळे अंडर इन्वेस्टिगेशन आमचो फॉलोअप करतालो आमचो प्युअरली आमचो कपिल नायक आनी ताजी फूल टीम वास्कोची। आनी ताका फॉलोअप करून आमी ताका ट्रॅक करून ताका आमी आज सकाळी ताका बिहारच्यान ताका आमी हाडून फॉर्मली ताका एरेस्ट केलो आनी फुडलें आमचें तपास काम तेजें चालू आसा।